आमच्या सगळ्यांक CCR TV पळयणाऱ्यांक माय मोगाचो येवकार. आमी सुरवात केला हो न्यू टॉपिक जाचें नांव आसा पॉलिटिक्स इज ए नोबल प्रोफेशन. म्हाकाय खबर आहा एरिस्टॉटलान अशें म्हणलेलें, मॅन इज ए पॉलिटिकल एनिमल. हें तरी खरें जाल्यार then politics is not only prevalent in our lives, but it is inevitable. We must understand politics to meaningfully participate in it. आमी जाणा की फेब्रुवारी म्हयन्यांत आमची जनरल इलेक्शन्स येवपाचे आसा म्हूण. न्यू असेंब्ली घडोवन हाडपाक हें म्हत्वाचें, कित्याक ही असेंब्ली पळय जावन आसा ती 15 मार्च 2022 काबार जातली. म्हणटकच गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली इलेक्शन्स फेब्रुवारींत म्हाका दिसता 2022 ही जातली म्हूण टू इलेक्ट 40 members of the Goa Legislative Assembly. अशें एक म्हणणें आहा, यू गेट द गव्हर्मेंट दॅट यू हॅव इलेक्टेड. You have elected this government, you know their performance, and you are called every 5 years to give your say and participate in the voting. Time आयल्लो आसा इलेक्शनाक आनी वोटर इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट पर्सन. म्हणटकच आमकां तरी बरो गव्हर्मेंट जाय, पीपल ओरिएंटेड गव्हर्मेंट जाय. हें सगळें चलता तें हाका बरें आनी उंचयल्या पावंड्यार घालतलो जाल्यार तुमचो म्हत्वाचो हो कायदो जावन आसा. आमचे बरोबर आयज गोंयकारूच जो ताजें प्रोफेशन वोकेशन म्हणल्यार जाता कुरियर ऑफ हेरिटेज. कुरियर ऑफ हेरिटेज. ही इज अ हेरिटेज प्रमोटर ऑफ गोवा and devoted totally, exclusively to Goa and Goans. He is a great writer on heritage aspects, lived in Goa, and he belongs to 20 generations. You can see how strongly he has deep roots into the Goan soil. जाचरांनी तुम्ही ताका आयकल्लो आसतलो. 2 तो प्रोग्राम बरे म्हत्वाचे प्रोग्राम ताणें घडोवन हाडलेले आसा. गो गोवा नो गोवा. गो गोवा नो KNOW गोवा. आनी दुसरो आकांताचो खडेगांत प्रोग्राम म्हणटा तो माय गोवन, म्हजें गोंय. हेरिटेज म्हणल्यार हें दायज आमकां आदल्यांसान आमकां मेवलेलें आसा. आनी म्हत्वाचें म्हणजे तो एक पुस्तक, हिस्टॉरिक पुस्तक बरोवंक सोदता. जें पुस्तक will take you to 3,500 million years then to now. गोंयां कशें आशिल्लें तेन्ना, आतां कशें गोंयां, आनी गोंयां फुडलें कशें जातलें तेंच तो आमकां दाखोवन दितलो. वर्तमानपत्रांचेर गोंयां तो फामाद जाल्लो आसा. फामाद जाल्लो आसा कित्याक तो बरयता आनी तो पळय कितें बरयता आनी आमचे फुड्यान हाडटा. इट इज फॉर द गूड अँड ग्रोथ ऑफ गोवा अँड गोंयकार. तर आमचे मदें आयज आसा बाब संजीव सरदेसाय. बाब संजीव, माय मोगाचो येवकार. तुमी आमचे बरोबर CCR TVन आयले म्हूण. तशें हांवें सांगलां जायतें तुवें केल्लें आहा आनी आनीकूय फुडें तूं करतलो म्हूण आमकां खबर आहा. हेरिटेज ही हांवें आनी तुवें करूंक ना, पूण आमच्या जाणटेल्यांनी तांचे व्हडल्यांनी ही हाडलेली आहा. आनी गोंय बरोबर म्हणटा ते इज डिफरंट फ्रॉम द रेस्ट ऑफ इंडिया. डेफिनेटली तुमचें मौन आमकां उक्तेपणान सांगचें. तुका कितें दिसता तें? गोंयां आदल्यांनी पुर्तुगेज टायमार पुर्तुगेज आशिल्ले. मागीर 19 डिसेंबर 1961 लिबरेशन ऑर एनेक्सेशन पळय जालां.
we have now become part and parcel of India. फ्रीडम फायटर आशिल्ले तांचे मन तेन्ना कितें आशिल्लें आनी आतां हें सगळें पळोवन कितें जालां कशें जालां तें तुवें हाजेर मातशें आमकां सांगचें. देव बरें करूं जोवितो बाब आनी व्हेरी थँकफूल टू CCR TV फॉर इनवायटींग मी हियर. एक्चुअली हांव हिस्टोरियन न्ही पूण एक मनान पॅशन आहा की आमचें जें गोंय आहा गोंयचें जें दायज आहा ती आमच्या फुडल्या पिळगेक व्हरोन दिवची. कित्याक तर आमचे गोंयकार जे आसा आमकां सुसेगाद म्हणटात. आमी घरान बसता आनी सगळीं कामां आमकां घरान बसून जाल्ली जाय. आमी गोंय म्हणटा ताका वचोन मेळना. आमची जी शिक्षण पॉलिसी आसा म्हणजे एज्युकेशन पॉलिसी आसा त्या पॉलिसीन लिबरेशन ऑर एनेक्सेशन वॉट एवर यू मे कॉल इट तेन्ना तें आतां पासून आमचे जे भुरगे आसा जे कोण शिकता ताका गोंया कोणें बॉन्ड म्हणटा ते केल्लेच ना. आमकां जगा वयलें सगळें शिकयता पूण आमकां गोंय म्हूण कितें तें शिकयना. म्हणटकच हो गोंयकार म्हणटा तो आमच्या गोंयच्या मातये कडेन भिडना आनी भिडना जातकच तो एक तुटलेलो पतंग कसो तो मागीर खंयच्या खंय पावता. द एक्चुअल very important reason why Goa is now in a state that it is right now, I'm not going to blame anybody, I'm going to blame myself, because हांव बरें करूंक जाता वायटूय करूंक जाता वयरूय व्हरूंक जाता नाजाल्यार जमनीरूय उडोवंक जाता. आनी आमी अशें केलां की आमचे गोंयकार जर पळयत जाल्यार हांव पयलें गोंयकारांचें उलयतां आनी मागीर गोंयचेर येता. जे आमचे गोंयकार आसा म्हाका वायट दिसता, बरेंच वायट दिसता. पूण वायट दिसून फकत हांवें घरा कडेन बसून वायट दिसान पूण म्हजें कंट्रिब्युशन आसूंक जाय आनी तें कंट्रिब्युशन हांव दितां. पूण म्हाका ह्या गोंयकारांचें वायट कितें दिसता की आमचे कितलेशेच आमकां एक फॅसिलिटी मेळलेली आहा की जाय जाल्यार आमच्यांनी पोर्चुगीज पासपोर्ट करून भायर वचूं येता. आनी आय एम व्हेरी हॅपी फॉर द पीपल हू हॅव टेकन दॅट चॉयस. पूण म्हाका वायट कितें दिसता तर हे जे लोक हांगासून भायर गेल्ले आसा ते हांगाच काम करताले, हांगाच ह्या मातयेन वाडलेले, हांगाच रिटायर जाले, हांगाची सगळी बेनिफीट घेतली आनी मागीर भायर गेले, कांयच वायट ना. पूण आतां भायर वचोन ते आमकां गोंयकारांक जे आमी हांगाच आहा तांकां सांगता की तुमी गोंय वाचोवंक जाय. कशें जातलें? एक झाड आहा तें वाचोवंक जाय म्हणटा ते पयलीं ताका एक 20, 30, 40 वर्सां पयलीं ताज्यो बियो लावंक जाय आसल्यो. त्यो बियो तुमी सारक्यो लायल्यो ना. आनी आज जे आमी हे सिच्युएशन जाल्लें आसा, मेस जाल्लें आसा, एंड आय एम व्हेरी फ्रँक ऑन दीस, मेस जाल्लें आसा. ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल म्हणटा ते BUY द पीपल जाल्लें आसा, फार द पीपल जाल्लें आसा आनी ऑफ द पीपल म्हणजे लोक लागींच ना कोण, इंटरेक्शनूच ना. Sanjeev Babu said there was a vacuum that has been created. Huge vacuum has been created आनी हो वॅक्यूम आमकांच मारूंक पडला. वॅक्यूम कसो जालो तर हांगाचे लोक भायर गेले. भायर वचना बरोबर हांगाच्यो ज्यो नोकऱ्यो आसल्यो, वी हॅव टू रिमेंबर वन थिंग, आमचे जे पयलींचे हांगा ट्रायब आसली, ओरिजिनल ट्रायब, आमी तांकां कुणबी गावडा म्हणटात, ताका कोल्स म्हणटा ते घाटां वयरसून सकयल आयले. हांगा येवन तांणी फार्मींग केलें, फिशींग केलें. पूण आज तेच फार्मींग आनी फिशिंगाक आमच्या गोंयकार भावांची नंबर इज गोईंग डावन एंड डावन. आमी अशें म्हणटात की गोंयांत नोकऱ्यो ना. जर नोकऱ्यो ना जाल्यार सगळ्या भारतांतले लोक हांगा कित्याक येतात, हांगा बिझनस कित्याक स्टार्ट करता? कारण आमचे जे भुरगे आसले हांगा, हांवें तुमकां पयलें सांगलां तशें की तांकां गोंय कडेन बॉन्ड केलें ना. आज ते हातान पिकास आनी खोरें धरपाक लॉस दिसता तांकां. ती जर दिसली जाल्यार ते शेतान कशें वयतले? शेतां आमची फेलो उरलेलीं आहा सगळीं. सारकें. आनी एक वायट दिसता म्हणजे हांव 20 वर्सां हॉटेल इंडस्ट्रीन आसलो, एंड लेफ्ट दॅट इंडस्ट्री एज अ ग्रूप जनरल मॅनेजर. वायट कितें दिसता तर आमची जी
गोंयची मेन स्टे आसा पयलीं मायनींग आहली फिशींग आहा आनी ट्युरिजम इंडस्ट्री. आय वॉन्ट टू मेक अ स्टेटमेंट अँड दीस स्टेटमेंट हांव इंडस्ट्रीन काम करून म्हणटा दॅट आयज पासून गोंयांत ट्युरिजम म्हणटा ती वस्त ना. आयज जें कितें आसा तें इट इज जस्ट एन इमेज. आनी हो म्हाका प्रश्न आमच्या मिनिस्टरान सुद्दां विचारलो, आरे तूं कितें उलयताय, गव्हर्मेंट ट्युरिजम ते इतले 60 लाख लोक गोंयांत येतात आनी वेतात, ते ट्युरिजम न्ही. अँड आय हॅड टू करेक्ट हिम. दोज पीपल आर विजिटर्स टू माय लँड, दे आर नॉट ट्युरिस्ट. ते जर ट्युरिस्ट असले जाल्यार आमचे गोंयकार भाव भयणी जे पळय आमचे इतले हँडीक्राफ्ट करता, जेवणां करताले, कितें करताले, ते आज सामके घसघशीत बिझनस येतले आहले. आतां शेतांचे उलयताले आमी, आमचे कडेन इतली 5 स्टार हॉटेलां आसा. त्या 5 स्टार हॉटेलान तूं जर तेजो मेनू काडशी जाल्यार गोंयचें भितर कांयच ना, फकत विंदालू, शाकोती आनी काफ्रियाल हें इतलेंच आहा. बट एट द सेम टायम आमी अशें म्हणटात की गोंयांत जे लोक येता ते 70% आर वेजिटेरियन्स ऑर वेगन्स. ते बाकीचें खाता बट दे प्रिफर वेजिटेरियन. फॉरेनर येता ते जाल्यार आमच्या शेतांनी जाता ती तांबडी भाजी, मागीर आमचे मुळे आनी सगळे तांचे डिशीज कित्याक ना? कारण आमचे जे पळय सारस्वत कुकींग आसा. आय लव पोर्चुगीज एंड द युरोपियन कुकींग, ऑल द विंदालूस एंड ऑल वीथ विनेगर. द डिफरन्स इज विनेगर आनी लिंबू हांगा. पूण आमचे जे पळय गोंयची जी पारंपारीक म्हणटात तशे आमचे जे डिशीज आसा त्यो तुमच्या मेनूर कित्याक ना? जाल्यार ट्युरिजम आसतकच जर तुमच्या मेनूर आसले जाल्यार आमचे तितले शेतान आमचे शेतकार तांकां मेवतले आहले पयशे, पूण ते आमचे ना. देर इज नो लिंक. सो दोज पीपल दे कम टू गोवा, दे डू वॉट दे वॉन्ट अँड दे गो बॅक. आनी तांच्या कुस्ताचेर गोंयकार सोडून बाकीचे सगळे बिझनस करून हांगा मर्सिडीज घेवन भोंवतात आनी प्लेनांनी भोंवतात. पूण आमचे गोंयकार हांगाच उरले सेईंग दॅट आमचे कडेन जॉब ना, आमचे कडेन हें ना, हाणें दिवंक जाय ताणें. वाय? वी हॅव गॉट स्वीट्स, वी हॅव गॉट स्वीट. नाव वी हॅव गॉट क्रिसमस कमिंग क्लोज, इन दीस वी हॅव गॉट दिवाली. वी हॅव खंयच्याय शॉपार वचत जाल्यार एक बिबींक आनी एक दोदोल सोडशी जाल्यार हांगाच्यो आमच्यो मेन स्वीट्स घेवन वचपाक कोणाकूच खबर ना. कोणायक विचारलें जाल्यार ते म्हणटात वॉट कॅन आय टेक फ्रॉम गोवा? कॅज्यू नट्स, कॅज्यू फेनी. वॉट अ सॅड सिनारियो. एका सायडीक आमी म्हणटात की आमचें कॅज्यू प्लांटेशन जें आसा ताजें पीक जें येता इज 8% ऑफ वॉट इज निडेड. बाकीच्यो आमी कॅज्यू नट्स आहा ते केरला आनी नायजेरियाक. सो इन एक्चुअलिटी वी आर प्रमोटींग देअर बिझनस, नॉट गोवन बिझनस. आनी जर 8% जर कॅज्यू नट्स जाता तितलेंच फ्रूट जाता म्हणजे हाव आर वी केटरिंग टू दॅट मच ऑफ फेणी दॅट इज हॅपनिंग ओवर. दॅट मीन्स इट मे नॉट बी द ऑथेंटीक फेणी दॅट इज दॅट, जस्ट द स्मेल ओवर देर. What happens to the other things? आमचे potters आहले, we have got basket weavers, we have got kansar, we have got so many people. Would we not give them something to bring up those people? पूण हाज्या खातीर आतां नाव आय विल कम टू गोवा एंड इट्स प्रेझेंट सिच्युएशन. गोंयकारांचें उलोवन जालें, आतां गोंयचें सांगता. टुडे इकॉनॉमी ऑफ द लँड डिपेंड्स ऑन द ऑक्युपेशन्स प्रमोटेड ऑफ द लँड. आनी हांगाचे जर पळयत जाल्यार आमचे सूर काडटात तांकां खूब प्रॉब्लम आहा. देर इज नो पॉलिसी. इनफॅक्ट वी आर टॉकिंग अबाउट ट्युरिजम. 60 वर्सां जालीं फ्रॉम लिबरेशन. वी आर सेलिब्रेटींग द 60th year ऑफ लिबरेशन दीस इयर. आनी आमचे कडेन ट्युरिजम पॉलिसी ना. आमचे कडेन गोवा पुलीस आहा, ताजो मॅन्युअल ना. टुडे हाव कॅन any government or I will not use the word government is you and me. How can any administration, how can any state become good or developed if your policies have not been framed? म्हणटकच आंतोन संजीव बाब एक विजन डॉक्युमेंट इज मिसिंग, इज नॉट देर. Totally missing. आणि विजन डॉक्युमेंट हाडपाचो कायदो is by the politicians, yes, either who are in the ruling or also in the opposition. Yes. आणि हो ना म्हण गोंयचो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट ना आनी आसचोय ना. Absolutely. आमतून इनडायरेक्टली हे पडे आमी इलेक्ट करता, दे आर नॉट कॉम्पिटंट Absolutely. फॉर द ग्रोथ ऑफ गोवा एंड गोवन्स. आनी हें अशें चालूच आहा. लास्ट 60 years हें अशेंच आहा. हें चेंज तरी करतलो
Right. It is now the right time to send a clear message. तूं आतां सांगतालो खाजें. हय. Kajen is a typical Goan sweet. Ale and it's also having It has got a medicinal. GI indicator now, Yes, GI. तें सगळें आहा. हें करपाक ताज्या फाटल्यान पळय कोण मेन पळय आहा मिनिस्टर वा कोण आहा ताका तितलें विजन आसपाक जाय, तितलें मन आसपाक जाय, तितलें एक ओवरऑल वॉट इज द पॉलिसी डॉक्युमेंट ऑन टुरिजम तो नाच आनी आमी टुरिजम हांगा वचून भायर वयता राष्ट्राक आनी कोणाक येता आनी तोय आमचो प्रमोशन दीस इज एब्सोल्युटली नॉनसेन्स म्हाका दिसता. म्हणटकूच यू हॅव बीन टॉकिंग अबाउट टुरिजम हेरिटेज बी सगळें आतां हेरिटेज ते आतां काबार करूंक सोदता जी पळय आशिल्ली तेन्ना आनी आतां तुमकां चड खबर आहा बिकॉज यू आर इमर्स्ड इन टू दीट. हें तरी सगळें बोल्दी जातलें जाल्यार कितें करपाक जाय. दीस इज द रायट टायम नाव. Yes. म्हजी एक सेयिंग आहा, माय पर्सनल सेयिंग, that 99% of Goans don't know 99% of Goa. आं इतलें. होय. तर हांव तुका एक एग्जांपल दिता. तुमी आतां ते आनी ते मागीर पॉलिटिशियनांचेर येता. तुमचे कडेन जर एक कोमी दिली आनी तुमकां जर मसालाच दिले आनी तुका जर ती कूक करूंक कळली ना जाल्यार जेन्ना ती डीश तूं म्हाका घालतलो तेन्ना हांव म्हणटलो आरे म्हाका हें कितें घालां, पूण तुका कोमी आनी स्पायसीस हांवेंच दिल्या, तुकाच करूंक लायल्या. नाव आय कांट ब्लेम यू बिकॉज आय शुड हॅव फर्स्ट फावंड आउट वेदर यू नो हाव टू कूक. सेम वे वी एज द वोटर आर टू बी ब्लेम्ड फॉर द गव्हर्मेंट दॅट वी हॅव इलेक्टेड. हें सारकें. It is 100% right. I cannot blame anybody. Now I will give one example. We had COVID over here. People were dying. People wanted oxygen. Now we have got an administration. I'm not talking about government. We have had an administration and आमच्यो salary दितात तांकां salary दितात. But we expected the ministers to come, the chief minister to come at 1 o'clock in the morning to Goa Medical College to check on the thing. What were the secretary and all those people doing? आमचे कडेन ना. There is interactiveness. आमी लोक घरान बसता and we expect somebody else to solve our problem. ना. हे जे आमी पळय लोक इलेक्ट करून दिल्ले आसता ते बाबा जाणकार, तांकां वाचूंक येता, तांकां वाचता ते समजता. That is education. See, being a literate person, म्हणजे हांव वाचतां ABCD कमल वाचतां तें समजता काय ना हें आमी पयलीं पळोवंक जाय. एंड इट इज आवर ड्युटी. आमकां आमच्या स्टेटी कडेन बॉन्ड केलें ना म्हणून आतां आमकां कितें दिसता की पॉलिटिक्स इज व्हेरी बॅड. नो, पॉलिटिक्स इज व्हेरी गूड. तातूंत भितर नवें ब्लड येवपाचें, नवें रक्त येवपाची आतां संदी आसा. पण लोक एक आर्ग्यू करतात की कोणायकूय संदी दिली जाल्यार हे माकोड कशें हेवटेनसून तेवटेन उडकी मारची ना ही कित्याक गॅरंटी आसा. अजून चालू आसा. सो देर इज अ नीड फॉर सिन्सियरिटी. आनी ती जर आमी एज्युकेशनान भुरग्यांक शिकयली की यू हॅव टू बी सिन्सियर, यू हॅव टू बी ऑनस्ट. तूं आपणाचो कोयर आहा तो काडून बालदेन उडय, तुमच्या आवय बापायक जनेलांसून त्या गाडयेच्या जनेलांसून भायर उडोवंक दिवं नाका. गाडयेन बसतकच तांकां हें आमी भुरग्यांक जर शिकयलें जाल्यार ते आपणाच्या आवय बापायक शिकयतले. एंड इन द लॉंग रन they will build up a character. I'm not saying that our MLAs are characterless, but they have to build a character and they have to understand that development is of the state and not of self. पूण सद्याक जे आमी पळयता आतां पळय आतांच एक 2 दिसांक प्रॉब्लेम ऑन एम्प्लॉयमेंट कितें आनी तांचेच भितरलेच म्हणटा हेच आमचेच पयशे घेता आनी नोकऱ्यो दिता. सर बरो प्रश्न विचारलो, खरो बरो प्रश्न विचारलो. कारण कितें आसता आंगाक जर खरोच जाली न्हू जाल्यार बरो शर्ट घायलो जाल्यार ती खरोच वचना. केन्ना नाल्यार केन्ना तरी ती तोंडार येवन दिश्टी पडटा. आयज तेंच जालां. that disease that was inside and which is still there because nobody wants to become a minister just for doing good of the people. Like I said, if you ask me my personal opinion, जाल्यार election commission आणि government of India, it will be very difficult for them to say, तांणी असो एक रूल काडूंक जाय
की वन आतां ताजेर डिस्कशन चालू आसा की एज्युकेटेड आसूं जाय मिनिमम ताका वाचूंक तरी कळोंक जाय की ऑल प्रोफेशन इवन Yeah. ऑफिस बॉय तरी तूं एम्प्लॉय करतलो होय. मिनिमम स्टँडर्ड Standard ते आसता. But they should add one more thing, and this is very important. What is important is that you should be ready when you get elected. आता पळय ऑलिम्पिक्साक पयले 3 जाण आयले फर्स्ट सेकंड थर्ड जाल्यार तांकां भितर व्हरून टेस्ट करतात तुवें बाबा डोप Dope, घेतलो हय, काय ना. doping. हां. So same way that doping test should be used over here, that it's a mandatory thing that after 5 years you have to be open for a CBI or a ED probe to find out whether your assets what were there when you joined, how much they have increased now. कारण आमचे जे मिनिस्टर आहा they are breaking world records. कित्याक आमचे लोक हांगा एंटरप्रेनर्स इतले पयशे घालून जो पळय प्रॉफीट तांकां पळय 5-10 वर्सांनी मेवता तो हांकां एका वर्सान मेवता. आणि लास्ट म्हणटा तें गोवन केन्ना येता वेन दे फायल होय. फॉर द नेक्स्ट नाव दे हॅव टू फायल दे Yes. हॅव टू शो ऑल देअर इनकम Yes. तातून 10, 20, 100 टायम्स देर इज इन्क्रीज. एक्झॅक्टली. पूण कोणूच हे वोटर तांकां गाट्स नाव कितें म्हणना विचारपाक बाबा हाजो सारको हिशोब दी म्हण. होय. पूण तो हिशोब मागपाक this should be a mandatory condition that immediately after you should be open for a ED and CBI probe. की म्हाका दुसरो एक कळना की आमचे जे पळय मिनिस्टर म्हणटात आमी ते मिनिस्टर सोंपले जर ताची टर्म सोंपली and then now the new minister is coming. जाल्यार ओद्यो फायल्यो हाज्या घरा कडेन वता. Now why are we paying those bureaucrats and technical people? They are the people who are supposed. Why are the files going to the minister's house? They should not be allowed to go over there. The fact is, आज जे पळय ते एक MLA दुसऱ्या मिनिस्टराचेर आपणाचेर तो आरोप करता एक्युजिंग. आज जर तो रेड मारचे घरा कडेन जाल्यार सगल्यो फायलो थंय मेवतल्यो. Why should the files go? We have given them offices to the people. Come to the office and do those particular things. Many times we have this particular problem. So as far as possible, we must be clean in our conscience. फकत गोंयकार गोंयांत जन्म घेतलो म्हणून गोंयकार जायना. You have to live like a गोंयकार. You have to be like a गोंयकार. Your character has to be a गोंयकार. I am गोवन म्हणल्यार आतां हेंच पळय आतां आमचे जे लोक आहा ते एक्चुअली पयलीं आमची हांगासून माती काडून चायनाक धाडटाले ऑस्ट्रेलियाक धाडटाले सगळे एज मायन. In fact, I won't be surprised in a lighter moment that if Chinese people say, that I am also the son of the soil, गोंयकार भूमिपुत्र. कित्याक कारण आमची चडशी माती थंय पावलेली आहा. ऑलिम्पिक्साक चडशी ऑलिम्पिक्साक सगळे आतां हांगाची माती थंय. सो टुमॉरो द चायनीज विल से दॅट दे आर दिस थिंग. एंड रिलेटिंग टू दॅट आय एम गोइंग टू टच ऑन वन इश्यू अबाउट माय दायज विच इज बींग ओपनली सोल्ड. फाल्यां जर तूं आनी हांव जर आमचे दुरीग मातशें जर एका मिटरान व्हरतले जाल्यार आमकां नाका कोत्तात परमिशन. आनी हेरिटेजाच्या जाग्याचेर ओल्ड गोवा येदें व्हडलें ग्रावंड +1 बिल्डींग बांदली व्हडली जे थंय एक खोप आसली. आय कॅन वाउच फॉर दॅट. हांवें पळयल्या तातूंत नाल्ल दवरताले ती खोप आसली. त्या खोपेची येदी व्हडलें जर घर जालें विथ अ प्लॅन वॉट आय हॅव रेड फ्रॉम अ हावस इन पेडणे दॅट दे हॅव डन. My argument is very simple. If you want to find a solution for this, then you don't demolish that house. You remove it from the foundation. Remove that foundation first, because वयले मोडटले डेमोलिश करतले फाउंडेशन तशेंच दवरतले आनी 20 वर्सांनी पत्ते म्हणटा पळय हांगा फाउंडेशन आसली आतां तयार. सी टुडे वॉट वी हॅव टू सॉल्व आमचो गोंयचो प्रॉब्लम आमी वयलें सॉल्व करतात. आमी झाडाच्यो फकत खांदयो कापतात. when the whole danger is of the tree falling on your house, you have to remove that tree. Don't remove a tree, which they are doing right now, which is sad. पूण जो पर्यंत आमी आमच्या भुरग्यांक इस्कॉलान जेन्ना जर गोंय म्हणून कितें तें शिकयना, पॉलिटिक्स म्हणून कितें तें शिकयना जाल्यार the whole scenario of Goan history, because leaving the ship and going out is not a solution. It is not a solution. There are many people who are going out.
thinking that there will be a solution here. No, it is not a solution. You have to be part of that solution. Government does not mean that once in 5 years you vote and then you expect those people to give you. Have we not learned from this so many years of liberation till now that these people who are elected, they are not going to help you? No, they cannot help you. You have to help yourself. It is us, we have to help पूण ourselves. चडशे गोंयकार बोवाळ मारता घरांत भितर रावन भायर आपयल्यार येयना. That is the biggest problem. व्हडलो प्रॉब्लम म्हणटा तो पळय, घरांत रावन मोठे मोठ्यान किवचे मारप आनी मागीर सान्न मारून कोयर काडून शेजाऱ्याच्या हातूर उडोवप. दॅट इज रॉंग. See, tell me, how do we expect ministers to come and stop a car and a man or a woman or a mother or a father with, who is taking the child to school, suddenly they take a bag of garbage, of their home garbage, and throw it out of the window into somebody else's village. That means, and the same mother and father will stand up on a podium and say, see the problem of garbage, the garbage is stinking, but you have contributed to it. Okay, they have not been 100% failure or 100% success about garbage, tackling the garbage. But that's a problem. We are responsible. Why can't we separate out the garbage and give? And if we know how to separate the garbage in the house, let me assure you one thing, we'll be able to separate the garbage from our assembly and get the good stuff over there. पण हें करपाक जे पण आमी ही पद्दत पळयल्या आमी, तोच मनीस परत परत एलेक्ट जाता आनी तो मागीर अल्टिमेटली निसंडन करता, कित्याक ही हॅज ए होल्ड ऑन एडमिनिस्ट्रेशन आनी तो ताका सगळी म्हायती आहा कितें करपाचें, कोणाक जाग्यार घालपाचो. तो जायत्या गांवांनी वर्ल्ड नेशन पळय ते म्हणटा ना 5 वर्सां तुका दिल्या, 5 वर्सां काबार न्यू मनीस येवपाक जाय, कित्याक तें करप्शन ताका टॅक्टिक्स आनी टॅक्निक्स कळना, टायम वयता. पूण हिंगा कुरकुरिल्ले मनीस थंयच रावता आनी गोंय काबार करता. इंग्लिशीन एक म्हण आहा, रोलिंग स्टोन गॅदर्स नो मॉस. जेन्ना स्टोन वो डेव्हलपमेंट आहा, वेन इट हॅज टू प्रोसीड अँड शो डेव्हलपमेंट, इट कॅनॉट अफोर्ड टू ग्रो मॉस ऑन टॉप ऑफ इट. पूण आमचे जे फातर आहात हांगा ताका मुळां आयिल्लीं आहा. आय कॅनॉट अंडरस्टँड एकाच जाग्याचेर बरें प्रेस्टिजीन सांगता 5 फावटी इलेक्ट जावन आयलो. द क्वेश्चन शूड बी, इलेक्ट जावन येवन तुवें केलें कितें? गिव अस दॅट थिंग. आतां आमकां तो हे खंयचे पार्टी आसता. सी, आय बिलोंग टू ओन्ली वन पार्टी, दॅट इज कॉल्ड बर्थडे पार्टी. बर्थडे पार्टी. कित्याक बर्थडे पार्टी? तर ज्या जाग्याचेर आमी जाल्या, वेर वी हॅव टेकन बर्थ, दॅट इज माय पार्टी अँड दॅट इज गोवा. And if I am not going to do good for my state, my own party, then how can I even think and talk about other parties, whether they are political or they are any other thing? It is not correct. But overall, number one, we have to take the blame upon ourselves. Ki we are responsible for the government that we have elected. Number two, it is wrong that repeatedly we have to elect the same person. We need new blood to come, new ideas to come. And this is in any other business. I don't have anything against it, but this is just a saying. Here we give post for a reserved category, while in other countries they give it to the deserved category. So till we understand who is deserving and who is going to reserve things for himself, till that time I see a very bleak future when we have got a God-given gift in our hands, the elections. Let us not listen to whoever. Let us not listen to who has come from outside or who have gone from here to some other place. Let us not think of it. Let us keep Goa in mind. आणि आज जर आमी ते केलें ना जाल्यार आमी फकत म्हणटले की भायले लोक आमच्यो कामां घेवन गेले आनी आमी थंयच उरतले, एंड देन आवर आयडेंटिटी जी आमी पळय आमी लिबरेशन ऑर एनेक्सेशन वॉट एवर यू मे कॉल इट,
फ्रॉम लिबरेशन ऑर आमी इतली झगडी करून आमचे ते मर्जर नॉन मर्जर इतली झगडी ओपिनियन पोल द ओनली ऑफ इट्स कायंड इन द वर्ल्ड एट दॅट पर्टिक्युलर तें करून पळय आमी एक सेपरेट आयडेंटिटी हाडली प्लस आमी झगडी करून कोंकणी ही आमची भाशा म्हणून केली जी 8th शेड्युलान आयज खंयची तूं करन्सी नोट काडीत जाल्यार आमचेर कोंकणी भाशेन ताजेर बरयल्लें आहा इतले प्रेस्टिजीचे आमचो स्टेट आसतना आनी थोड्या तेंपान ही आमच्या हातान उरपाची ना म्हणटकच ही आयडेंटिटी गोवन्स म्हणटा वय इट्स ऑलमोस्ट ऑन द डिक्लायन. It is a decline. It is 100% on the decline, either by migration out of Goa or not speaking of that language in Goa. कारण आमच्या घरान वॉट मॅन येस मॅन हें सोडून आनी कांय उलयनात दे थिंक दॅट इंग्लिशीन उलोवप म्हणजे एक व्हडली प्रेस्टी. आतां पळय तूं आनी हांव उलयता आसतना इंग्लीश म्हणटा ती येता मदें पूण कोंकणी भाशा गोंयकारांक उलोवंक येना. कारण हांव जर नाल्यार आनी कोणूय जर आमचो एक व्हडलो ज्ञानी एक कोणी कोंकणीचो तो जर कोंकणीन उलयत तो कितें उलयता तें म्हाका कळना. तो संस्कृत उलयता काय ग्रीक उलयता हेंच कळना. वी आर नॉट अवेर ऑफ आवर ओन लँग्वेज. सो टुडे आवर स्टेट आमकां स्टेटहूड मेळ्ळें इज ऑन लिंग्विस्टीक बेजीस बिकॉज कोंकणी वॉज डिक्लेअर्ड एज द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ गोवा. वी गॉट आनी आयज जर तूं पळय वचत द डिक्लायनींग खंयच्याय लोकांक भुरग्याक विचार खंयच्याय आवय बापायक विचार कोंकणीन उलयात ना तांकां कोंकणीन उलोवंक येना. इट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज कोंकणी ही आतां पळय दुसऱ्या स्टेटीचे पंजाबी आपणाची पंजाबी काय बरं फाड करून उलयता. लुक एट द मलयाली स्पिकींग मलयाळम, लुक एट द केरळा स्पिकींग हीज लँग्वेज ऑर कर्नाटका दे टेक प्रायड. आमकां हांगा कोंकणीन उलयतकच कितें उलयता वॉट आर यू टॉकिंग मॅन पळय आयज लॉज वी हॅव नाव कम टू द बेजीक. आमी आतां पिकास घेवपाक आनी कुदळ आनी खोरें घेवपाक लॉजता, कोंकणी उलोवपाक लॉजता. आमचे बाकीची सगळीं आमची पळय खाणां जेवणां आहा जगावेली तितलीं खातल्या पूण गोंयची जेवपाक आमची तांबडे भाजयेची नाल्यार खतखतें नाल्यार हें खावपाक आमी लॉजता. ही लॉज म्हणटा ती गोंयकारांनी मातशी कुशीक काडून दवरूंक जाय. Have a big heart and try and come up. Put your foot down and say, we don't want you to rule us. We want a person who will deliver this particular thing to rule. संजय बाब बरें तुवें सांगलें. आमी अशें मागया आनी रावया की हे इलेक्शनाक तरी म्हत्वान सारकें घालून हें इलेक्शन जातलें आनी निवडून बरे मनीस काडटले म्हणून. चड तुका देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सर. थँक्यू. देव बरें करूं.